आयज सांगपाक इतलें सोदता की जसो आयज राम हांगासर जो आवाज करपा खातीर येयल्लो जे मुद्दे जे आयज डिफरंट लेवलांचेर जे मुद्दे आसा ते मुद्दे एकूच जाग्या वयल्यान जावचे म्हणून तो हांगा बसलेलो. तितूंचो एक मुद्दो म्हणल्यार आमचो कारापूर जे आयज जे लोक आसा 120 दीस ते रस्त्यार बसला थंय. आयज हे जे लोक आसा ते खंयचे समाजाचे? एसटी समाजाचे. आयज आमकां पळोवंक येता की कितलेच जाग्यांचेर एसटी जायते लेवलाचेर आयज मिटिंग्यो जाता, उठाच्यो मिटिंग्यो जाता, डिफरंट ऑर्गनायझेशन तेंच्यो मिटिंग्यो जाता, सेईंग दॅट की सांग एसटी रिजर्वेशन आनी कितें हे ते मुद्द्याचेर. पूण ते अक्षरशः ग्रावंडार येवन ते लोकां वांगडा आसा काय कितें हे प्रश्न आयज उगड्यार येता. कारण हे जे आमचे लोक जे बसलेले आसा ते एसटी समाजाचे. उठा बीन आयज खंय गेले? तुमचे जर मेळावो व्हडलो करपाक जाय तो हांगाच करा न्ही, हेच लोकां वांगडा करा. तिंकाय मातसो फोर्स मेळटलो, तिंकाय आपलो गांव वाटोवपा खातीर जे बसलेले आसा पळय तिंकाय एक फुडलें विजन मेळटलें कितें करपाचें तें. कारण तिंकां फोर्स मेळटलो तुमचो. खूब वायट दिसता की 120 दीस तिंकां थंय रस्त्यार दवरले. आनी हे जे बायलां आसा पळय ती कोण सादी तेंच्यांनी लॉ एंड ऑर्डर हे करून आयज तिंकां एरेस्ट जाली ती कांय करिनासतना. खंयच्या लेवलाचेर पयर तेंचेर एटॅक जालो खंय, बायलांचेर एटॅक जावपा लागले सरकारान. आतां येता ऑपोजिशनाचेर. आयज हांगासर ऑपोजिशन आतां पयर जेन्ना क्वेश्चन मार्क विचारले तांकां हांगा आमकां ऑपोजिशनाचे जे ऑफिस बेरर्स आसा ते आमकां विचारूंक लागले अशें कितें आमचेर चडटा काय म्हणून. तुमचेर चडप नाल्यार कोणाचेर चडप सांग म्हाका तूं. कारण आयज अशे जेन्ना लोक भायर वचलेले आसता तेन्ना ऑपोजिशन हांगासर गर्दी करूंक जाय आशिल्ली पूण खंयच मेळना. सो बेटर टू वोट फॉर रुलींग बेटर दॅन यू. कित्याक तुमकां मारपाची वोटींग सांग म्हाका गोंयकारांनी? कित्याक फाल्यां वचून तेवटेन वचपाक? पयलींच तुमी जर दाखयना तुमी लोकां वांगडा आसा म्हणून जाल्यार तुमकां आनी वोटींग तरी कित्याक मारपाक जाय लोकांनी? सगळेच जर लोकूच करतले, आपलो गांव वाटोवपाचें जर लोकूच काम करतले जाल्यार ऑपोजिशनान गोंयांत कित्याक जाय तर? तुमचो आमदार रेमेंद्र शेट 120 दीस जाले ती प्रोटेस्ट करताली कारापुरात, थंयसर तो पावंक ना. आतां कॅपिटल सिटीन येयल्या न्ही, तर आतां तरी येतालो दिसता तुका? पळय सद्या तेकाच खबर आसा तेजी सिट्युएशन मया कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें जाल्ली आसा ती. कारण जी एक टिकेट आसा पळय ती मेळना जाल्यार तेजी गॉन केस तो. आनी ती टिकेट सपोज जर मेळपाक जाय जाल्यार मातसो तरी प्रेशर हांगासर यो लोकां वांगडा राव. कारण लोक दिसले जाल्यार तुजी परिस्थिती हेच लोकां भशेन आसा. हेंचे वांगडा लोक दिसत जाल्यारूच तेंचो इश्यू सॉल्व जाल्लो ते समजता. जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या आमदाराकूय न्ही आयज लोक दाखोवपाची गरज आसा. कारण मया कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळ्यांक खबर आसा की तुजी टिकेट गेली म्हणून. आनी कोण कोण फ्रंट रनर आसा तुज्या वांगडा आशिल्ले मनीस जे आसा पळय तेय पयस गेले आसा पळय. तुका हांवें डे 4 जेन्ना हांव थंय गेल्लो त्या दिसाच्यान हांव एक रिक्वेस्ट करतालो की यो हे लोक तुजे ना की ते जेका तूं सपोर्ट करपाक सोदता आनी ते जेका पळय डिफेंड करपाक तूं आयज लोकां कडेन येना पळय न्ही ते लोक तुजे न्ही. 100 दिसाच्या पयलीं सुद्दां आमकां कळोन येयलें की जो मनशाक तूं डिफेंड करूंक सोदतालो पळय तो आपलेच मनशा खातीर टिकेट मागूंक लागलो, ती बी भारतीय जनता पक्षाची. सो यो तूं अजून काय पयस गेल्ले ना. 120 दीस लोकांनी सहन केले पूण तूं आमी अजून मानता की आमचो जर आमदार हांगासर येयल्लो लोकां वांगडा जाल्यार वेटेज गावतली आसलेली आनी हो जो इश्यू आसा तो 120 दीस न्ही पयलींच सॉल्व जातलो आसलेलो. तेंचो तुमी पळोवंक शकता नगर मैदानाचेर 120 दीस जे कारागृह एज्युकेशन हांव मातसो लेट जालो. 2 उतरांनी तूं सांग आमचो यूथ. युथाक म्हळ्यार सांगपाचें म्हळ्यार आमचो गोंयचो सीएम यूथ तर भायर सरलो जाल्यार गोंयचो सीएम म्हणटालो यूथ आसा ते भायले हाडला म्हूण. कित्याक रिसंटली तर हांवें आयकलां ज्या टायमार जेन्सीचो प्रोटेस्ट जाल्लो ह्याच जाग्यार ताणें क्लियरली सांगलें आख्खे यूथ भायले गोंयकार आशिल्ले जाल्यार दुसरी गजाल म्हूण. आतां हांव सकाळींच एक सांगतालो प्रेस टायमार आतां हांव म्हणटा ही पळय एक एक आमच्यो माता आयिल्ल्यो आसा ह्यो बायल्यो तांची तोंडाक पळय. सीएम सर आतां उलय मरे, आतां गोंयकार